नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकार। गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजेच आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। 23 ऑगस्ट हो आता राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस। चंद्रयान 3च्या यशस्वी लँडिंगाच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची घोषणा। सनबर्न करपाक मोपा योग्य सुवात न्ही, थंय पर्यटकां खातीरच्यो आवश्यक साधन सुविधांचो अभाव, म्हणटा मायकल लोबो। सनबर्न खंय दर्यादेग वाठारांतूच योग्य। मोटरसायकल पायलट ग्रामीण मित्र उपक्रमाचे ब्रँड एम्बेसिडर मंत्री रोहन खंवटेन दिली म्हायती। मडगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकाराची राजीनाम्याची तयारी। दिगंबर कामत म्हणटा, कितें मतभेद आसा जाल्यार सुटावे करतले। आपसी राजकारणाक लागून पेडण्याच्या मसणभुंयेचें काम उरलें अर्दवट। आनी आमदार तशेंच दोतोर चंद्रकांत शेटये देंवलो शेतान, दोतोरान रोयले नाशणे। आता पळयात खबरो विस्तारांत। 23 ऑगस्ट हो आता राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस म्हणून मनयतले। चंद्रयान मोहिमेच्या यशस्वीतेच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी शेनवारा ही घोषणा केली। बेंगलोरात चंद्रयान मोहिमेंत वांटेकार जाल्ले विज्ञानिकां वांगडा संवाद सादत प्रधानमंत्री मोदी हांणी विज्ञानिकांची तोखणाय केली। तेईस अगस्त को जब भारत ने चंद्रमा पर तिरंगा फहराया, उस दिन को अब हिंदुस्तान नेशनल स्पेस डे के रूप में मनाया जाएगा। साउथ आफ्रिकेंतल्यान परतल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे थेट बंगळुराक गेले। तांणी चंद्रयान 3च्या यशस्वी लँडिंगा खातीर सगळ्या विज्ञानिकांची भेट घेवन तांकां परबीं भेटयली। इस्रोच्या यत्नांक म्हजो सलाम अशें म्हणीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विज्ञानिकांची तोखणाय केली। पुराय भारत देश ज्या खिणाची उमळशिकेन वाट पळयतालो तो निमाणो 23 ऑगस्टाक उजवाडलो। मात प्रत्यक्षरित्या जरी आपूण हांगा नाशिल्लो तरी आपले मन हांगाच आशिल्ल्याचे प्रधानमंत्र्यांचे म्हणणे। आज एक अलग ही खुशी महसूस कर रहा हूं। शायद ऐसी खुशी बहुत रेयर ओकेजन होते हैं जब तन मन खुशियों से भर गया हो। और व्यक्ति के जीवन में कई बार ऐसी घटनाएं घटती हैं कि वो बेसब्री हावी हो जाती है। इस बार मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है। इतनी बेसब्री मैं साउथ अफ्रीका में था, फिर ग्रीस का कार्यक्रम था तो वहां चला गया, लेकिन मेरा मन पूरी तरह आपके साथ ही लगा हुआ था। विज्ञानिक परंपरेप्रमाण अंतरिक्ष मोहिमेच्या टचडाउन पॉइंटाक नाव दितात। देखून चंद्राच्या ज्या भागाचेर चंद्रयान 3चे लँडिंग जालां ताचें नाव शिवशक्ती दवरपाचें थारायलां अशी माहिती प्रधानमंत्र्यांनी दिली। तर ज्या भागाचेर चंद्रयान 2 कांय प्रमाणात यशस्वी जाल्ले त्या जाग्याक तिरंगा म्हणून संबोधीत करतले। खंयचेच अपेस हे निमाणें आसना। भारतान केल्ल्या दरेका यत्नांचे हे प्रेरणास्थान आसतलें अशेंय मत प्रधानमंत्र्यान उक्तायलें। आप जानते हैं कि स्पेस मिशंस के टच डाउन पॉइंट को
एक नाम दिए जाने की वैज्ञानिक परंपरा है। चंद्रमा के जिस हिस्से पर हमारा चंद्रयान उतरा है, भारत ने उस स्थान के भी नामकरण का फैसला लिया है। जिस स्थान पर चंद्रयान 3 का मून लैंडर उतरा है, अब उस पॉइंट को शिव शक्ति के नाम से जाना जाएगा। चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रयान 2 ने अपने पदचिन्ह छोड़े हैं, वो पॉइंट अब तिरंगा कहलाएगा। ये तिरंगा पॉइंट भारत के हर प्रयास की प्रेरणा बनेगा। ये तिरंगा पॉइंट हमें सीख देगा कि कोई भी विफलता आखिरी नहीं होती। अगर दृढ़ इच्छा शक्ति हो तो सफलता मिलकर के ही रहती है। 23 ऑगस्टाक चंद्रयान 3च्या यशस्वी मोहिमेत चंद्राचेर लँड करून भारताचो तिरंगो हुवून इतिहास घडिलो। हाकाच लागून आता 23 ऑगस्ट हो दीस राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस म्हणून मनयतले अशी घोषणा ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केली। 23 अगस्त को जब भारत ने चंद्रमा पर तिरंगा फहराया, उस दिन को अब हिंदुस्तान नेशनल स्पेस डे के रूप में मनाया जाएगा। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। मोपा सनबर्न डेस्टिनेशन जावपाक शकना, थंय पर्यटकांक लागपी आवश्यक अश्यो साधन सुविधा ना। सनबर्न हो दर्यादेग वाठारांतूच जावपाक जाय अशें आमदार मायकल लोबो म्हणटा। गोंयांत जावपी सनबर्न फेस्टिवल हो आंतरराष्ट्रीय पांवड्यावेलो व्हड इव्हेंट। संवसारभरातले पर्यटक सनबर्नात वांटो घेतात। मात सध्या सनबर्न गोंयच्या खंयच्याच दर्यादेग वाठारांत न्ही, जाल्यार बद्द पेडण्या मोपाक करपाचो विचार आयोजकांनी चलयला। मायकल लोबो म्हणटा सनबर्न खंय दर्यादेग वाठारांतूच जावपाक जाय, मागीर तो उत्तर जाव वा दक्षिण गोंयच्या वाठारांत। मोपा एक सादें रेस्टॉरंट लेगीत ना। सनबर्न मोपा जालो जाल्यार सनबर्नाक वचपी लोक वता नाचून घुवळ येवन पडटले असोय थोमणो मायकलान मारलो। For the organizers, though the destination is Goa, sunburn is all of the meaning of sunburn is all about sun, and you get the burns of the sun, and that is the sand and the beach. It's next to the beach, so people chill out the whole day on the beach, and they come for a sunburn event at 4:30, 5 o'clock. So I practically feel that events like sunburn should happen on the beach. If they don't want Anjuna, Bagatar, Shapora, they can go even to South Goa, but it should happen on the beach area. It should happen close to the beach with permissions from GCZMA, with permissions from government, all the required permissions. But the best way out is the beach destination, and where all the other facilities are available. When I say all the other facilities, tourists should not be made to go from one end to the other end. आता कोण जो तर रावता ग्रँड हायत, should not go to मोपा. हिंगा काय ना, सनबर्न सगळे वतानूच आसतले. म्हणजे तू वतान सगळो घोड येवन पड थिंगा एकूय रेस्टॉरंट ना, तुमीच पयला आसतले. हांव पयरूच येयला थिंगासून, म्हाका एकूय दिसोंक ना, म्हाका चाव पिवंक जाल्ली एकूय रेस्टॉरंट. सो थिंगासर जेन्ना एक रेस्टॉरंट ना, एक नायट लायफ ना,
एक कांयच वस्तू ना जाल्यार थिंगा सनबर्न करून अर्थ कितें? म्हाका काय येना खबर ना. एके वटेन मोपा वाठारात येदो व्हडलो आंतरराष्ट्रीय विमानतळ आयला जाल्यार आयुष हॉस्पिटला सारखे भलायकेची सेवा लेगीत हांगा आसा. मात अजुनूय पेडणे आसूं वा मोपा तो सुदरूंक नाशिल्लो वाठार अशें आपल्या उलोवपांतल्यान मायकल एके वटेन अप्रत्यक्ष उलोवन दाखयता. पेडण्या मागासलेलेच हो विचार बदलपाक सरकाराक अपयस आयला काय कितें असो प्रस्न मायकलाचे मोपा विशींचे हे विधान पळयत जाल्यार पडटा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. ग्रामीण मित्र सेवेचो लाव चडांत चड गोंयकारां मेरेन पावचो म्हणून गोंयच्या मोटरसायकल पायलटांक ह्या उपक्रमाचे ब्रँड एम्बेसिडर करतले अशी माहिती मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. मोटरसायकल पायलट चडशा लोकांकडे संपर्कात येता, ताका लागून ह्या उपक्रमाक तांकां एम्बेसिडर करपाचें थारायलां. ह्या येवजणे वरवीं 219 सरकारी येवजण्यांचो लाव गोंयकारांक ऑनलायन माध्यमांतल्यान घेवपाक मेळटा अशें मंत्री खंवटे हांणी म्हणलां. मित्र उलयता आसतना एक आमकां वी हॅड द ऑपॉर्च्युनिटी टू टॉक टू सम ऑफ आवर ट्रेडिशनल गोवन मोटरसायकल पायलट्स. जे लोक आमचे सदांच आमी गोंयची वळख जाताली मोटरसायकल पायलटा बरोबर, आनी टुरिझम जावं बाकीच्या क्षेत्रांत जावं गोंया आयले की मोटरसायकल पायलटाची रायड टुरिस्ट घेवप, तशेंच आमी सगळ्यांक लागीं पावपाक आमी ते फुडें वचपाक कसो आसा जाल्यार मोटरसायकल पायलटाची सेवा घेवप. आज मोटरसायकल पायलट ब्रँड एम्बेसिडर आमचो जावंक शकता काय ना ग्रामीण मित्राची स्कीम फुडें व्हरपाक, हाजेरूय आमी तांचे कडेन जेन्ना चर्चा केली तातूंतल्यान तांकां एक सुविधा मेळटा, एक एडिशनल बेनिफीट घेवपाक, एडिशनल जोड वाडोवपाक आनी एक विलेज लेवल पावपाची येवजण. बिईंग अ मोटरसायकल पायलट तो कंटिन्युअसली ही इज मिटींग पीपल, ही इज गोईंग अराउंड. सो एक वेगळ्या विचारान मोटरसायकल पायलटांचे एक विचार जेन्ना आयकले दिसलें की तांकां आमी ही तांच्या कडल्यानूय आमी एक ग्रामीण मित्राची संख्या वाडोवंक शकतात, स्कीमूय वाडोवंक शकतात, आनी वी विल बी एबल टू एनकरेज देम फॉर इन्क्रीजिंग अवर VLEs and providing this doorstep assistance. पेडणेच्यान काणकोण आणि सगळ्या विविध शहरांनी फ्रॉम द सिटी टू द विलेजेस वी हॅव प्रेझेन्स ऑफ ग्रामीण मित्र एव्हरीवेअर. आणि हे जवळ जवळ हे VLEs नाल्यार ग्रामीण मित्र जे आसा तांणी जी सुरवात केल्या ती तुमकां सांगपाक म्हाका उमेद जाता की ही 7 दीस सर्व्हिस आसतली, सकाळी 8 ते सांजचे 8. आणि हो जशें म्हाज्या पयलींच्या व्यक्त्यांनी म्हणलां फक्त 14475 ही हेल्पलायनार समज तुम्ही फोन करून 14471 ही हेल्पलायन समज तुम्ही फोन करून सांगली जाल्यार थंयच्यान तुमकां सगळे हेल्पलायनीच्यातल्यान ग्रामीण मित्र डेप्यूट जाता आणि फुडली सेवा व्हरपाक बरी पडटा. ग्रामीण मित्रांक हेल्प करपाक मुख्यमंत्र्यान ऑलरेडी अनाउन्स केले की तुमकां थंय कोलॅटरल टर्म लोन EDC कडल्यान व्हेरी नॉमिनल रेटीर 2 लाखाचो मेळटलो. आणि जे परफॉर्मिंग ग्रामीण मित्र आसा तांकां जवळ जवळ इन्सेंटिव्ह अमक्यो सर्विसेस केल्यो की 5,000 रुपया मेळटल्यो इन एडिशन टू द इन्कम दॅट दे जनरेट इज ऑलरेडी बीन टोल्ड. एक पावल फुडें वचून हांव म्हणटा की हे करता आसतना ह्या दिसांनी आमच्या IT डिपार्टमेंट सगळ्या ग्रामीण मित्रा कडेन उलोवन ब्रँडिंग स्टँडर्ड ब्रँडिंग एक्सरसाइज चालू करतले, जातूंतल्यान स्टँड अलोन ब्रँडिंग ईच ग्रामीण मित्राची वळख जावपाक त्या गांवांत. खंयच्याय गांवांत गेलो की अमक्या ब्रँडिंग कळ्ळें की हो ग्रामीण मित्र हांगा आसा ही कळपाची सुविधा सुरवात जातली. एक म्हणल्यार त्या ग्रामीण मित्रा कडेन आमी वचप ना, दुसरो म्हणल्यार त्या ग्रामीण मित्रांक आमी उलोव मारप आनी ग्रामीण मित्र आमच्या बरोबर येवप. जातूंतल्यान जो डिजिटल डिवायड जो आशिल्लो बिटवीन द रुरल अँड द अर्बन एरिया तो एक आज कमी जाता आणि वी आर एबल टू एनहान्स द सिटीजन सेंट्रीक गव्हर्नन्स. आज वेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटी सगळ्या VLEंकूय मेळटल्यो, वेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटी ग्रामीण मित्रांकूय मेळटल्यो. मडगांवचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हांणी आपल्या विश्वासात घेन आसतना मडगांव नगरपालिकेचे कारभार चल्ल्यात असो आरोप करीत आपूण येता त्या सोमारा राजीनामो दितलो अशें विधान केलां. आपल्या हायकमांडा कडेन मतभेद आशिल्ल्याचें तांणी म्हणलां. हे विशीं आमदार दिगंबर कामत हांकां विचारल्यार तांणी आमचे मदीं कांयच मतभेद ना अशें म्हणलां. इतले मजगतीं शिरोडकर हाचो राजीनामो सध्या राजकीय वर्तुळांत चर्चेचो विशय थारला. मेळिल्ले म्हायती प्रमाणे मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हाणें आपूण रिजायन जाता अशें म्हूण सांगलां. गोमंतक टीव्हीन ताका फोन केलो तेन्ना ताणें सांगलें आपल्याक म्युन्सिपालिटीची कामां करता आसतना कॉन्फिडन्सान घेतलो वतना आनी आपल्याचे आनी आपल्या हायकमांडाचे मातशे संबंद बिगडिल्ले आसात, कारण ते आपल्याक सांगनासतना आपल्या काळखांक दवरून कांयशीं कामां करतात.
ते आमी गोमंतक टीव्हीन दिगंबर कामतीक मडगांवच्या आमदाराकय फोन केलो जाल्यार तांणी सांगलां आमचे भितर कांयच डिफरन्स ना आनी जी कितें आसा डिफरन्स जरी आसले दामोदर शिरोडकराक जर आपले बद्दल दिसता की आपण ताका काळखांत दवरला जाल्यार ते येणाऱ्या दिसांक रोखडेच आमी सोडयतले आनीक तातूंत भितर आमचे भितर कांयच वायटपण ना हें तांणी सांगिल्लें आसा. हाजे पयलीं जेन्ना नगराध्यक्ष म्युन्सिपालिटीच्यो इलेक्शनां जाल्लीं एक 3 वर्सां पयलीं तेन्नाय दामोदर शिरोडकराक जेन्ना बायपास केल्लो आनी विजय सरदेसाय ग्रुपाक चेअरमॅनशीप दिल्ली तेन्नाय दामोदर शिरोडकरान अशीच हें केल्लें की आपूण आपल्याचेर अन्याय जाला आनी आपूण हो ग्रूप सोडटलो पूण ते बरोबर रावले. आतां मडगांवकाराचें लक्ष लागून आसा की सोमाराक खरो दामोदर शिरोडकार रिजायन जातलो काय ही पयलींचे भशेन एक पोकी फुगटी जातली. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मळकणेकर. पेडण्या म्हालांत मसणभुंयेचो व्हडलो प्रश्न उप्रासला. सरकारान मसणभुंयेचें अर्दवट काम करून दवरिल्लें आसा. देखून आदले मुख्यमंत्री आनी आदल्या मांद्रेच्या आमदारा सयत थळाव्या लोकांनी सगळ्या वाठारांत मसणभुंय बांदून दिवपाची मागणी सरकारा कडेन केल्या. तिचो अवमान जाता तो टाळूंक जाय अशें म्हाका दिसता आनी प्रायोरिटीन सरकारान विशय घेवंक जाय. प्रत्येक गांवांत आयडेंटिफाय करपाक सांगूंक जाय. पंचायतीक किंवा तलाठ्याक सांगूंक जाय. गव्हर्मेंटाचे सगळे कडेन जागे आसा फक्त एप्रोच आसलो की जालो. आनी पंचायत एकी कडेन बसून जर प्रामाणीकपणे ठरयतले जाल्यार काय ती करपाक. प्रत्येक गजालीन जर आमी पॉलिटिक्स हाडटले जाल्यार कशें आसा. म्हणजे हांवें पालयेन एक जागा अलॉट केल्ली पलीकडेच. आता ते जागा अलॉट केल्लेकूय विरोध करणारो पंचच मेळटा. बरोबर. तेन्ना मागीर कशें जातलें. म्हणजे प्रत्येक गजालीक जर आमी राजकारण हाडटले जाल्यार कशें जातलें. हें जावचें न्हय अशें म्हाका दिसता. निदान रेताची विल्हेवाट लावप जायत ना जी गजाल आहा ताका राजकारण भितर हाडूंक जायना म्हजें मत आसा. आता पेडणे म्युन्सिपालिटीन जी स्मशानभूमी माजी उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकारान जेन्ना एग्रिकल्चराची जमीन एक्वायर करून 1,20,00,000ची स्मशानभूमी बांदली खरी पण ती अर्धवटच रावली. ती फुलफील जावंक ना. थंय सुखसोयी ज्या विधीक जाय ते मेळना. तेतून एक पेडण्याच्या आमदारान लक्ष घालून ती पूर्णत्वास व्हरपाची अशी हांव मागणी करता. तशेंच हांव सरकाराक सांगूंक सोदता की स्मशानभूमी हो मेजर विशय आसा पेडणे तालुक्यान तरी. जी भाटकारांची जी जमनी आसा ते आयज लोकांक थंय स्मशानभूमी मेळना. पण एक स्पेशल सरकारान एक्ट असो करपाचो जर भाटकार सुद्दां जमीन दिना जाल्यार लोकांच्या गरजे खातीर जमीन एक्विशन प्रोसेस करून गांवांनी स्मशानभूमी करपाची ही माझी मागणी आसा. गोंयाच्या विविध भागांत स्मशानभूमी बाबत सगळी कडेन गांवांनी वाद सुरू जातात आनी हे वाद कितें जातात तर प्रत्येक गांवांत स्मशानभूमी थंय आसता. थंय कोणाची तरी ती जमीन आसता. थंय भाटकार आसता कुळां असतात आनी ताका लागून वाद जाता. आनी जो गरीब मनीस आहा तेच्या घरान एखाद्या व्यक्तीचो मृत्यू जाता देहांत जाता त्या वेळी ताका जे अंत्यविधी आहा ते करपाक मागीर तेन्ना त्रास जाता. आनी अशें हालीं पालयां आमच्या गांवांनी असोच प्रकार जाल्लो पेडणे तालुक्यान. तसोच मोरजे हेजे पयलीं जालो अन्य ठिकाणी जातात. सरकारान हेजेर तातडीन लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्थानीक जे आमचे लोकप्रतिनिधी आहा पेडण्यान अशे अनेक समस्या आहात. थंय स्मशानभूमी आसा मात्र ते स्मशानभूमी अजूनय सार्वजनीक स्वरूप ताका येवंक ना. सरकारान जर एखाद्या गांवांत प्रत्येक गांव तिथे स्मशानभूमी ही संकल्पना राबोवन जर स्मशानभूमी उबारली आणि ती स्मशानभूमी सार्वजनिक म्हणून ताका स्वरूप दिले जेणे करून सर्व धर्माचे जाती धर्माचे लोक थंय अंतविधी करूंक येतले. जातीन माणसाचे जे सगळे हेवे दावे आहात ते अंतविधीकय आमकां दिसून येतात. हेजी प्रकरणां अनेक पेडण्यान जाल्या गोंयाच्या विविध भागांत जाता. ताका लागून सरकारान आनी मुख्यमंत्र्यान हेजेर लक्ष दिवन हो जो स्मशानभूमीचो विशय आहा तो गांभीर्याने घेवन प्रत्येक गांवांत किमान एक तरी सार्वजनीक स्मशानभूमी आनी ती सरकारी निधीतून सरकारी पयशांतून बांदली जातली आनी जेणे करून कोणाची अडचण समस्या आसा एखाद्या वाड्यार अंतविधी करपाक थंय तेणी सार्वजनीक स्मशानभूमीन थंय अंतविधी करूंक शकता. अशा प्रकारची सोय प्रत्येक गांवांत जावपाची अशी ह्या माध्यमातून हांव मागणी करता. राजकारण आणि वैजकी पेशा काय खिणापुरतो कुशीक दवरून दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये शेनवारा चक्क शेतांत देवले.
चिखलाची पर्वा करिनासतना तांणी आपल्या मेणकुरे गावात नाशण्याची लागवड लेगीत केली. मेणकुरे पंचायती वतीन शेनवारा गावात इंटरनॅशनल इयर ऑफ मिलेट्स दीस मनयलो. ह्या सुवाळ्याक आमदार मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार पंचायत मंडळ, शेतकी खात्याचे अधिकारी, मुळावे शाळेचे विद्यार्थी आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार मार्गदर्शन करतना दोतोर शेटये हांणी नाशण्याचे महत्व सांगून शेतकाऱ्यांनी नाशणी, बाजरी ह्या पिकाकडेन लक्ष घालचें, तशेंच विद्यार्थ्यांनी शेती विशींचें ज्ञान आपणावचें असो उलोय तांणी मारलो. आज आमचो शेतकरी भाव खूप करता, पूण ते वाडोवन मार्केटान कशें ताका व्हॅल्यू येवपाक जाय न्ही. फाल्यां रतिकान आतां शेतकरीन तेणी जर आतां खूब जर नाशणें केलें ते जर मार्केटान कोण विकत घेयना जाल्यार फायदो ना, कित्याक खंयचोय धंदो तो फायनान्शियली वायबल जावपाक जाय. सरकार आमी इतलेच कित्याक मदत करता, तांकां आमी पयशे दिता, ते फ्री दिता बियाणे, इतलेच कित्याक तर तुमी लायात, फुडें सरात म्हणून आमी दितात. सो ते मार्केट ताका कशें वाडोवपाक जाय. आनी हे माननीय पंतप्रधान मोदीन फक्त इंडिया पुरते न्ही तर सबंद देशान मिलेट आमी इंडियन जास्त तयार करपाक जाय, म्हणजे नाशणी बी, आणि त्याचे कन्झम्पशन जास्त जावपाक जाय, ताका मार्केट व्हॅल्यू जावपाक जाय. हे मिलेट म्हणटा ते हेचो इम्पॉर्टंट कितें आज जर तुमी पळयल्यार आतां सगळ्यांनी भाशणान सांगल्यात, हल्ली जर पळयशीत आमचे बिकॉज आमचो एक करियर कितें जाला, आमचे प्रत्येकाचे प्रोफेशन, कोण शेतकरी, कोण टीचर, कोण डॉक्टर, कोण इंजिनियर आसा, इतलो स्ट्रेसफूल जाल्ले आसा. एक घरांतली तुमी हाऊसवाईफ सुद्दां आसा, इतलो स्ट्रेसफूल जाल्लो आसा, त्यामुळे प्रेशर, डायबिटीज बी जाता. आणि ही थोडी दुयेंसां जाल्ली न्ही काय, थोड्या दुयेंसांक थोडे डायट बरें नासता. आतां डायबिटीजाक कशें आसा, कार्बोहायड्रेट बरें नासता. कार्बोहायड्रेट म्हटल्यार कितें, शीत, चपाती जर खाल्ले शीत बी जाल्यार जास्त शुगर वाडटा. ती कमी करपाक कितें जाल्यार हे मिलेट हे इम्पॉर्टंट. हे नाशणीन बी कितें आसता, प्रोटीन जास्त आसता, फॅट कमी आसता, मिनरल जास्त आसता, विटामीन जास्त आसता, प्लस हितून फायबर आसता. म्हणजे आज जाणांक खुबश्या जाणांक न्ही कॉन्स्टिपेशन बी जाता, म्हणजे सकाळी उठून संडेसाक त्रास जाता, जाल्यार असले जर कोण मिलेट खाता तांकां तो प्रॉब्लेम जायना. प्लस हे जर नाशणी बी खायत जाल्यार शुगर जशी आसता न्हू मनशाक, शुगर जेयलो न्ही काय रोखडीच जर तेची एका वरान शुगर काडशीत डायबेटीक पेशंटाचे जाल्यार सडनली ती 250-300 जाता. ग्लायसेमीक इंडेक्स वाडटा, तो ह्या मिलेटान कमी जाता. सो असे कितकेशेच फायदे आसात. फक्त कितें आसा, हे केन्ना केन्ना अवेलेबल जायना. केन्ना केन्ना बाजारान गेलो न्ही, नाशणे पयशे दिवंक तयार आसात पूण मेळनात. आतां मेळनात कित्याक तर आमी कोण प्रोडक्शन करना. सो म्हाका तुमी सगळ्या शेतकऱ्यांक आव्हान करता, आनी आज भुरगीं बरीं आसा, सांगलात तशें आतां सरपंचान, कित्याक ही भुरगीं फुडें आमची जर कशें आसा, हांच्यांनी तुमची पावलां हें करपाक जाय. हेचो अर्थ हांव म्हणना शेतकऱ्याच्या भुरग्यांक शेतकरीच जावपाक जाय, पण विशयाचा ज्ञान आसपाक जाय. फाल्यां सकाळ आपूण ना केलें काय कोणा कडल्यान करून घेवपाचें. जर तुमी शेतकरी बंधन असले जर प्रोडक्शन जर केलें जाल्यार आज मार्केटान ताका खरोच व्हॅल्यू आसा. कारापूर आणि पर्ये पंचायतीच्या 30 शिमेक मिनी सोंसोड्याचे रूप आयलां. लोक मेळत थंय कोयर उडयतात. ह्या वाठारांत हालींच नवी नवी घरां बांदल्यात. ह्या हावसिंग बोर्डात रावपी लोकांक ह्या कोयराक लागून खूब त्रास सोंसचे पडटात. खास करून कारापूर तिस्कातले वेवसायीक वारंवार वाठारांत कोयर उडयतात आनी विचारल्यार लेगीत तांकां शाणपणां सांगतात अशें थळावे लोक सांगतात. ह्या वाठारांत बेगीनूच CCTV कॅमेरा बसयतले आनी ताचेर कोणी कोयर उडयतना दिश्टी पडल्यार तांचेर दंडात्मक कारवाय करतले अशें थळावे पंच वांगडी लक्ष्मीकांत शिरोडकर हांणी सांगलें. हांव ज्या भागार उबो आसा, जाग्यार उबो आसा, तो गोवा हावसिंग बोर्ड कॉलनी पडोशे सत्तरी गोवा जो आसा तो डिचोली आनी सत्तरीच्या शिमेर आसा. हांगाच्यान एक 50 मिटराचेर डिचोली आनी सत्तरीची शीम आसा. आनी ज्या जाग्यार सगळो गांवचो आजूबाजूचे पंचकृशींतले लोक कचरो हाडून उडयतात, हे म्हाजें घर हांवें हांगा बांदलां, हें दिसता. हांगा भितर हाडून कचरो उडयतात. सगळी घाण, डायपर आनी कितें कितें माती सगळें हांगा हाडून उडयतात. हांगा सोऱ्याक बसतात सगळे. सांज जाली की तुमी आनी अर्द वरान दिसतले हांगा सगळे सोऱ्याक बसतात, बाटल्यो फोडटात, सोरो पितात. सोरो पिता आसतना सापडले जाल्यार सांगतात आमी घेवन वयतले. मागीर ते कोण हांगाच आसता सगळें सामान, आमकां घाण साफ करची पडटा. आनी हांव जो उबो आसा न्हू तो पोडोशे हावसिंग बोर्ड प्लॉट. हांगासर ऑलमोस्ट 5 घरां ऑलरेडी रावता, 4 वर्सां जालीं. आनी टोटल 20 घरां बांदप चालू आसा. आनी टोटल हांगासर ऑलमोस्ट 48 प्लॉट आसा हांगासर. आनी ही जी आतां आमी एंट्रन्स जी तो आसा कारापूर मेन स्टॉप.
तेतून आतां हांगा पळयत न्हू जाल्यार ऑलमोस्ट 100 मिटराचेर हांगा सगळे हाडून डंपिंग पॉयंट कसो जाल्लो गार्बेज हाडून सगळो हांगा डंप करता. आमी फाटल्या मे म्हयन्यान हो काडलेलो सगळे क्लीन केल्ले, पूण एवरी मंथ हाडून कचरो जर प्लास्टीक जावं मागीर बॉटल्स जावं सोऱ्याची बॉटल जावं कितें सगळे हाडून रोखडेच एका म्हयन्यान परते हे डंप कसो जाता. आनी हो जो प्लॉट दिसता न्हू तो हावजींग बोर्डाचो, इट इज अ कमर्शियल. हो अजून तेंच्यांनी हावजींग बोर्डान हें करूंक ना आनी तेजो फायदो घेवन सगळे हांगा कोयर जावं गार्बेज जावं सगळे प्लास्टीक जावं बॉटल जावं सगळे हाडून हांगा उडयता आनी एका म्हयन्यान हे सगळे हीप कसो जाता. जेन्ना हावजींग बोर्ड जालो तेन्ना ही सगळी आमच्या एरिया पोरशे पंचायती म्हणजे पर्ये पंचायती गेली आनी जेन्ना लोकांनी हांगासर घरां बांदपाक लागले आनी लोक जेन्ना स्थानीक हांगा रावपाक लागले तेन्ना ही जी हांगासर फाटल्यान आमी जी पळयता पळय न्हू ही सगळी दुर्गंधी हे सगळे गार्बेज हाडून लोक हांगासर उडयता. ही लोकांक संवय आसली पयलीं वचून आनी जेन्ना हेंच्यांनी आमचे कडेन कंप्लेन पावयली की हांगासर हाडून गार्बेज उडयता आनी तांकां सहन जायना हो वास कितें आहा तो, तेन्ना तेणी आमचे पंचायतीक एप्रोच केले. त्या प्रमाणे आमी पंचायतीन कितें केलें हांगासरली 2 ऑक्टोबराच्या पयलीं सगळें फूल साफ करून घेतलेले, एकदम क्लीन करून घेतलेले. तेज्या नंतर मागीर पावसाच्या पयलीं आमी इन जून एक 5-6 तारीख म्हटल्यार फूल कंप्लीट जेन्ना आमी साफ करून घेतले आनी परत जर पळयत जाल्यार परत आसलो तसोच आहा तसोच गार्बेज हांगासर पडलेलो आसा. तेन्ना आनी ते जर मनशान जर विचारले जो कोण हाडून उडयता तांकां रात्री अपरात्री हाडून उडयता, आमी रावले हांगासर पहारो दिवपाक की कोण उडयता ते पळोवपाक. सो तेज्या प्रमाणे आमी तांकां विचारलें जाल्यार ते आमच्या वयर आंगाचेर येता, धांवून येता तूं कोण विचारपी की आमी जाय ते करतले हांगासर उडयतले, आमकां जागो ना दुसरे कडेन उडोवपाक. तेन्ना हांव गव्हर्मेंटा कडेन म्हणजे एक सरकारा कडेन बीन एक मागणी करता की हांगासर एक तर आमकां प्रोटेक्शन दिवपाचें की हांगासर नाजाल्यार हांगासर तरी कोण तरी पुलीस पर्सनल जे आमी इमिजिएट सांगल्या नंतर हांगासर येवन तेंच्यांनी दखल घेवपाची ह्या गोश्टीची आनी जेणे करून हे स्थानिकांकूय त्रास जावचो ना आनी जे कितें स्वच्छता उरतली हांगासर. आवाज गोंयचो हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा कुंकळकार तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.